सगळे उबी रावया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भयणी भावानो, मनशाच्या जिवितांत ह्यो दोनूय घडयो आसात. होजाना होजाना ही वाखाणीची घडी आनी खुर्सार मार ही नाकारता वो बारायता ती घडी. आयच्या सेवा धर्माचो विशय म्हजो बावार्थ दोंदोडचो ना. जेजू आपल्या धर्मतांक बाकीत करता कशें ताच्या कश्टांच्या वेळार ते पळून वेतले आनी ताका एकलोच सांठले. तेन्ना पेद्रू ही उतरां जेजूक म्हणटा. ताचो बावार्थ दोंडोडचो ना म्हूण पेद्रून इतले उर्बेन जेजूक जबाब दिलो. तरी पेद्रूचो बावार्थ दोंडोळो आनीक तो जेजूक नेगार केलो. आयजतावन आमी पवित्र सातोळ्यान भितर सोदता. ह्या सातोळ्यान समारंभतल्या आमच्या बावार्थाच्या गुटां वरवीं आमचो बावार्थ गोट करून संवसारान जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक आयज मागुया. आणि पवित्र मिसाची भेट देवाक मानतात उसली जावं. आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचे बक्षाने देवान एकामेका लागीं मागुया. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. सर्वेस्परा देवा, म्हाका बेमान कोत्तात आनी म्हाका लजेक घालतात तेन्ना तूं म्हज्या आदाराक येताय म्हूण म्हजे मतीन घाल. सुमिया काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सर्वेस्परा देवा, म्हज्या आकांताच्या वेळार आनी म्हज्या एकसूरपणांत तूं म्हाका कदींच सांडिनाय म्हूण म्हाका उगडास कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. मनशा भाशेन जिवन त्यावून तो खालतो जालो मोरो पर्यंत आनी खुर्सार मोरो पर्यंत घालतो. सर्वेस्परा देवा, कश्टा मुखार म्हाका आकांतूक दिवं नाका, पूण तातूंत तुजी खोशी आनी मोगाची मांडावळ पळोवंक म्हाका आयतो कर. सुमिया काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी सासणाचे देवा, मनशा कुडाक खालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सडवंडरान मनशा सैम घेवचें आनी खुर्साचें मोरण सोंसचें म्हूण तुजी खोशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोंसणीकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळोवंक
कोनवाडयेन आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा दुनियान म्हाका खोऱ्या शिशाची जीब दिल्या. तोकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक कोरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दुनियान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना. कोडसोरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतोल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे खाड पिसुट्टोल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केडण्यो करताले आनी म्हजेर थिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. ते पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोचेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवपकार. आमचो जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हणुया. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात तितलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. म्हजीं खेबडां करतात. म्हाका केंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तर ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी निश्ठूर मनशाचें पेड्डें म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते वित्तात. सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेळसूंक मेळटात. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजी आंगावळीं आपणा भितर वांटतात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फांसो उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलोच सांडूं नाका. तूं म्हजें बोळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट करतलो. तांची सोमात भरता तेन्ना सोबेमाजार तुका वाकाणटलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या सोमेस भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचें वंदन करात. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयबाचो. तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच काली केलो. मनशा भाशेन जिवन तेवून तो कालतो जालो. मोरो पोऱ्यान आनी कुर्सार मोरो पोऱ्यान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारान आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिंबी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगडचें. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोवपकार. उद्गार. मोरो पोऱ्यान कुर्सार मोरो पोऱ्यान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें.
मार्कू प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. 2 दिसांनी पास्काची आनी फूग नासलेल्या उंड्याची परब जावची आसली आनी मुखेल याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री जेजू कसो मसलोतीन दवरचो आनी जिवेशी मारचो तें पळयताले. तरी ते म्हणत, हे पुर्बेचे दिसाक नाका, लोकांची उचांबळाय बी जावंक बरी. जेजू बेतानिया सिमा कोटकाराच्या घरांत जेवणाक बसलो आसतना एक बायल उंच मोलाचें आसोल जोता मानशेचे पोलमोडीत तेल एका चंद्रकांती आयदनांत घेवन आयली आनी आयदन फोडून तें तेल तिणें ताच्या माथ्याक ओतलें. थंय आसलोले थोडे जाण आपणा भितर तिडले. तांणी म्हणलें, ह्या तेलाचो इबाड कित्याक म्हूण केलो? तर असलें तेल 900 वयर रुपयांक विकून गरिबांक दुडू दिवंक जातें. आनी तिका ते रागान बेश्टायताले. पूण जेजून म्हणलें, तिका सोडात. तिका तुमी कित्याक त्रास दितात? तिणें म्हजे सोरी बऱ्यांतली बरी करणी केली. गरीब लोक तुमचे मदीं सदांकाल आसा आनी जाय तेन्ना तुमच्यान तांकां बरें करूंक जाता. पूण हांव सदांच तुमच्या सांगाता आसचो ना. तिचे कडेन घडटालें तें तिणें केलें. आदी फुडें म्हजी कूड तिणें निखीपिणेंत मागली. खरेंच तुमकां सांगता, आख्ख्या संवसाराक हें शुभ वर्तमान गाजत तितल्याय सुवातार जें हिणें केलां तें तिच्या उगडासाक परगड जातलें. तेन्ना बारांतलो एकलो जुदास कार्योत मुखेल याज्ञिकाच्या हातांत जेजूक धरून दिवंक तांचेशी गेलो. हें आयकून ते खोशी जाले आनी ताका दुडू दिवंक ते कबूल जाले. आनी ताका धरून दिवंक एक बरो सोयेक तो सोदतालो. फूग नासलेल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा पास्काचो मेंढरो मारून भेटयतात तेन्ना शिसांनी ताका म्हणलें, तुजें पास्काचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय? आनी आपल्या शिसांतल्या दोगांक धाडून ताणें ताका सांगलें, शारांत वचात आनी उदकाचो कडसो खांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सोदता त्या घराच्या दोनयाक म्हणात, म्हज्या शिसा बरोबर हांवें पास्काचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वस्त्र खंय आसा अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां एक व्हड बरो मांडलेलो वस्त्र दाखयतलो. थंय आमकां तयार करात. शीस भायर सरून शारांत वच जाल्यार जेजून सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्क तयार केलें. सांज जातूच 12 शिसां सांगाती जेजू आयलो आनी ते बसून जेवता आसतना ताणें म्हणलें, म्हजे बरोबर जेवणां जेवतात तांतलो तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. ते भोव कोंतीबरीत जाले आनी एक एकलो विचारूंक लागलो. हांव गाय तो? आनी ताणें तांकां सांगलें, बारांतलो एकलो म्हजे बरोबर ताटांत उंडो बुडयता तो. मनशाचो पूत ताचे विशीं बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे वेता खरो. पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेता ताचें कोटा जल्मकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातें. आनी ताचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातांत घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हणलें, घेयात ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी बापाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी सगलें तांतलें पियेलें. आनी ताणें तांकां सांगलें, हें म्हजें रगत कोराचें रगत. समेज मनशां पासत तें वारवतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियेसोत ह्या फुडें दाकाच्या फोडांचें हांव आनीक पियोवचो ना. गीत म्हणल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचून ते भायर सरले. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तुमचो सगल्यांचो बोवाड दडवडटलो. तो अशें बरयलेलें आसा, हांव गवड्याक मारतलों
आनी हिंडाच्या मेंढराची दुस्पट जातली पूण हांव पुनर्जीवन जातोच तुमचे आदीं गालिलियांत वेतलो. पेद्रून ताका म्हणलें, हेरां सगल्यांचो बावाड दंडलो जाल्यार पुऱ्यान म्हजो दंडोचो ना. जेजून ताका जाप दिली. हांव तुका खरेंच सांगता, आयजचे राती कोंब्यान 2 पावटी सात घालच्या आदीं तूं म्हाका 3 पावटी नाकारतलोय. आनी तो ओदीकूच भासूंक लागलो. तुजे बरोबर म्हाका मोरचें लेगून पडलें जाल्यार हांव तुका नाकारचो ना. हेरां सगल्यांनी तशेंच म्हणलें. तेन्ना तो जॅसिमानी म्हणलेल्या मळ्यांत पावले. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांवें मागणें करीसर तुमी हांगा बसात. आनी पेद्रूक जाकोबाक आनी जोवाक आपणा बरोबर व्हरून तो तरतरूंक आनी कोंती बरी जावंक लागलो. आनी ताणें तांकां सांगलें, संतापान भरोन म्हजो जीव मरना चेतणीर पावला. तुमी हांगा रावात आनी जागरण करात. आनी मातसो फुडें वचून दोरनीर सोरपटून तो आपणे वेली ही घोडी जाता जाल्यार पयस वचून दी म्हूण मागतालो. ताणें म्हणलें, आब्बा बापा, तुज्यान सगळें जाता. हें पात्र म्हजे वेलें पयस काड. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, तुका जाय तशें जावं दी. आनी परतून येत जाल्यार ते न्हिदलोले मेळ्ळे. तेन्ना ताणें पेद्रूक म्हणलें, शिमाव, तूं न्हिदलाय? एक घडीभर तुज्यान जागो रावूंक जालें ना मू? तुमी ताळणीत पडना जावंक जागे रावात आनी मागणें करात. ओत्मो राजी आसा खरो, पूण कूड असोक्त. आनी नव्यान वचून तशेंच म्हणून मागणें केलें. परत आयलो तेन्ना ते ताका न्हिदलोले मेळ्ळे. तांचे दोळे जेमीन जड जाल्ले आनी कशी ताका जाप दिवची ती ते नकळो जाले. आनी ताणें 3रे फावट येवन तांकां म्हणलें, ह्या फुडें न्हिदात आनी विसव घेयात. वेळ पावलो. पळयात, आतां मनशाच्या पुताक पातक्यांच्या हातांत घालतले. उठात आमी या. म्हजो घात घेतलो तो लागीं पावलो. अशें उलयता आसतना जुदास बारांतलो एकलो थंय पावलो. आनी ताचे सांगाती तलवार तोणके घेवन मुखेल याज्ञिकांनी धाडलेलो लोकांचो एक जमो. ताचो घात घेतल्यान तांकां अशें म्हणून कुणा दिल्ली, हांव उमो घेतलो पळय, तोच तो. ताका धरात आनी सांबाळून व्हरात. आनी पावना फुडें तो रोकडोच जेजू सरशी आयलो. आनी ताणें म्हणलें, गुरुजी. आनी ताचो उमो घेतलो. आनी ताणीं ताका आंगार हात घालून ताका गोट धरलो. तेन्ना ताचे बरोबर आसलोल्यांतल्या एकल्यान तलवार काडून परोम याज्ञिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो कानूच कातुरलो. जेजून ताका म्हणलें, तलवारी आनी तोणके घेवन हांव कोण पूर्ण जालोले भाशेन तुमी म्हाका धरूंक आयल्यात. दिसपठो देव मंदिरांत शिकोवन दिवन तुमचे मदें हांव आसलो तेन्ना तुमी म्हाका धरलो ना. पूण पवित्र पुस्तक खरें जावंक जाय. त्या वेळार सगळे सीस ताका साळून पळून गेले. कोण एक तोरणो धाकटो बेश्ट्या आंगार ओल पांघरून ताचे फाटल्यान वेतालो. तांणी ताका धरलो. पूण ताच्या हातांत ओल सोडून दिवन तो विंगडोच पळून गेलो. आनी जेजूक परोम याज्ञिकाशी हाडलो. आनी सगळे मुखेल याज्ञीक, वडील आनी शास्त्री थंय एकठावले. पेद्रू पयस तावन ताचे फाटल्यान चलून परोम याज्ञिकाच्या राजआंगणांत भितर पर्यान गेलो. आनी कामदारां बराबर दोगट्याक बसून उब घेतालो. परोम याज्ञीक आनी आख्खी महाधर्मसभा जेजूक मरणाचें फर्मण दिवचे खातीर ताचेर आड कसलीय एक गवाय मेळत काय म्हूण पळयताले. पूण तांकां ती मेळना जाली. तरी साबार जाण ताचेर आड लोटी गवाय दिताले. पूण तांच्यो गवायो वेगवेगळ्यो जाताल्यो. आनी थोडे जाण उठून ताचेर अशें बोगलांड घालूंक लागले, हें आतांनी बांदलोलें देव मंदीर हांव मोडीन आनी आतांनी बांदूंक नासलोलें दुसरें एक 3 दिसां भितर बांदीन. अशें ताणें सांगलोलें आमी आयकलां.
पूण ताची गोवा एकामेकाक जमून आसली आनी परम यादनिकान मदेकोत उबो रावन जेजू कडेन अशें विचारलें, हे तुजेर 8 गवाय दितात, तूं कांयच जबाब दिनाय. तो गोच रावलो आनी ताणें जाप काडली ना. नव्यान परम यादनिकान ताचे लागीं अशें विचारलें, तूं क्रिस्त भागिवंतांचो पूत? जेजून तांकां सांगलें, होय, हांव तो. आनी मनशाच्या पुताक देव पदवेच्या उजव्या हाताक बसलेलो आनी सर्गीच्या कुपा वेल्यान आयलोलो तुमी देखतल्यात. तेन्ना आपलीं आंगवस्त्रां पिंजून परम यादनिकान म्हणलें, आनीक गवाय आमकां कित्याक जाय? तुमीच देव निंदा आयकली, तर तुमकां कितें दिसता? तांणी सगल्यांनी तो मरण फावो आसलो गुन्यांवकार म्हूण थारायलें. तेन्ना थोडे जाण ताचेर तिपी उडोवंक लागले आनी ताचे दोळे धांपून आनी ताचेर मुठी मारून म्हणूंक लागले, तूं प्रवादी म्हूण दाखय. कामदार ताचेर तापटां मारताले. पेद्रू सोकला राजांगणात आसतना परम यादनिकाची कोण एकली चाकून आयली आनी दोगट्याक बसलेल्या पेद्रूक देखोना फुडें ताका बरो करून पळोवन तिणें म्हणलें, तुमी नाजारेतकार जेजू बरोबर आसतालोय. पूण ताणें नाकारून म्हणलें, तूं कितें म्हणटाय तें हांव नकळो, हांव तें समजूंक येना. आनी थंयचो कोट सरून तो फुडल्या आंगणांत भायर सरून गेलो. ताका नव्यान पळोवन ती चाकोन तुंय भोंवतणी आसलेल्यांक म्हणूंक लागली. हो त्या मनशांतलोच. पूण ताणें नव्यान नाकारलें आनी मातशे वखदां तुंय आसलेल्यांनी नव्यान पेद्रूक म्हणलें, दुबावा वेणी तुमी ताचे बरोबर एकलो, तुंय गालिल्याचो मरे. पूण तो आपणाचेर शिराब घालून आनी सोपूत घेवंक म्हणूंक लागलो, तूं सांगतात त्या मनशाक हांव वळखोच ना. तेन्ना रोखडोच कोंब्यान दुसरे पावट साद घालो. कोंब्यान 2 पावटी साद घालचे आदीं तूं म्हाका 3 पावटी नाकारतलोय. जेजून सांगलोल्या त्या उतराचो पेद्रूक उगडास आयलो आनी तो रडूंक लागलो. आनी सकाळ फुडें मुखेल यादनिकांनी जाणट्या शास्त्र्यां आनी आख्ख्या महादोर सोबे बराबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातान घालो. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा ओय? आनी ताणें जाप दिवन म्हळें, तूंच सांगताय. मुखेल यादनीक जिनसोवार गुन्यांव ताचेर घालताले. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांयच जबाब दिनाय? कितले गुन्यांव पळय ते तुजेर घालतात. पूण जेजून आनीक जाप काडली ना म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे सुमार खंयच्या एका कैद्याक लोक मागीत ताका सुटका दिवची चाल आसली. तेन्ना बणाय केलोल्या हेरां बराबर बंदपणीन दवरलेलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बणाईन खून केल्लो. लोक फुडें सरून सदांचे रिती प्रमाणे ताणें केलां तशें कर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो. आनी पिलातान जाप दिवन म्हणलें, जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? मुखेल यादनिकांनी ताका नाटकायेन धरून दिला म्हूण तो बरें जाणा आसलो. पूण हेरां परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागून मुखेल यादनिकांनी लोकांक कुसलायलोलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन तांकां म्हणलें, तशें जाल्यार जुदेवांच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय? तांणी नव्यान हुयेल मारली. ताका कुर्सार मार. तोरूय पिलातान ताका म्हणलें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण ती अदीक व्हडल्यान हुयेल मारूंक लागली. ताका कुर्सार मार. म्हणटोच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान तांणी मागलोलें तशें बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जेरवोन दिवंक कुर्सार किडावंक तांचे सुवादीन केलो. तेन्ना शिप्यांनी ताका न्यायशाळेच्या रांजणांत गेलो आनी आख्खी पलतोण जमयली. ताका एक जांबळें आंगवस घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें नमान करूंक लागले, नमान तुका हे जुदेवांच्या राया. आनी बेटकाटी घेवन ताचे तकलेर मारताले.
ताचेर तिपी उडयताले आनी दिमी म्हणून ताका नमस्कार करताले. ताची केबडां केल्या उपरांत जांबळे आंगुळस काडून नव्यान ताका ताची काशाची आंगावली घाली आनी ताका कुर्सार किळावंक ते घेवन गेले. कोण एकलो वात्सूर सिरेंचो सिमांव आयुश्यांत आनी रुपूस हाचो बापूय केड्या गांवांतलो येतालो. ताका तांणी जेजूचो कुरीस भरूंक वेतीक दवरलो आनी गोलगोटा म्हणजे कोट्ट्याचो जागो म्हणटात ते सुवातेर ताका व्हेलो. सोर्यान गोंड रोस मिसळून ताका पिवंक दिलो, पूण ताणें तो घेतलो ना. ताका कुर्सार जोडल्या उपरांत कोणाक कितें पडटा तें पळोवंक तांणी सोळती घालून ताची आंगवस्त्रां वांटलीं. ताका कुर्सार मारलो तेन्ना दनपारचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांवाचो नामलेख असो बरोवन घाल्लो, जुदेवाचो राजा. आनी ताचे बराबर दोगां चोरांकूय कुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. कोट्यां मदें ताका लेखलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलें तें खरें जालें. तेणें येतो वेतो लोक आपली तोकली आलोयत ताची निंदा करताले म्हणून. वा रे वा, तूं देव मंदीर मोडून उडयताय आनी तें 3 दिसांनी नव्यान बांदताय. तर ह्या कुर्सावेलो देव आनी तुकाच सुटका दी रे. तेच परी शास्त्र्यां बरोबर मुखेल याजनीक एकामेकांकी उलोवन ताच्यो मस्कऱ्यो करताले. आनी हेरांक सोडयलीं, एकाच लागीं आपणाकूच सोडूंक जायना. ओ क्रिस्त इस्रायलाचो राजा हूंय, आमी पडून सोंपमांच्या खातीर ताका आतां कुर्सावेलो देंवोवन दी. तांचे बरोबर कुर्सार मारले तेय ताच्यो केश्टायो करताल्यो. दनपार जातो 3 वाजो पर्यंत सगल्या देशाचेर काळोख पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, एलोय एलोय लामा सबक्तानी, म्हणजे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हें आयकून थंय उबी आसलेल्या थोड्यांनी म्हणलें, ओ एलिजाक आपयता. कोण एकलो धांवून गेलो आनी शिरक्यांत आळोबे बुडोवन आनी एके बोडयेक लावून ताका पिवंक दिवंक लागलो म्हणून. रावात, एलिजा ताका देवूंक येता जाल्यार पळोवया. तेन्ना जेजून व्हडल्यान आड्डून प्राण सोडलो. दिमी मोडुया, दिमी घालुया मातशें आनी मागीर रावया. उबी रावया. देव मंदिराचो पड्डो वयर तान सकयल दोशी पिंजलो. ताणें असो प्राण सोडलो म्हूण ताच्या सामकार आसल्या शोधपतीन पळोवन म्हणलें, खरेपणीच हो मनीस देवाचो पूत आसलो. थोड्यो बायलो पयस रावन पळयताल्यो. तांचे भितर मारिया मागदालेन, धाकट्या जाकोबाची आनी जुजेची आवय मारिया आनी सालोमी. तो गाल्ल्यांत आसतना ताचो पाटलाव करूंक त्यो ताच्यो सेवा करताल्यो. ते भायर तांचे सांगाती जेरुजाल्याक चडून आयिल्ल्यो तांतल्यो सोबार दुसऱ्यो बायलो आसल्यो. सांज जाल्या उपरांत आरिमातयेचो जुजे आयलो. तो न्याय सभेचो एक श्रेश्ठ बुदवंत आसलो आनी देवाच्या राजाची वाट पळयतालो. तो तयारेचो दीस म्हणजे सोनवारा आदलो दीस देखून धीर धरून ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली. इतलो बेगीन मेलो म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें आनी शोधपतीक आपोवन हाडून तो मेलो जाल्यार ताणें विचारून घेतलें. शोधपती कडची सारकी खबर घेतोच जुजेक ताणें कूड व्हरूंक दिली. जुजेन एक वोल विकती घेवन हाडली आनी ताका देंवोवन ओलीन रेवडायलो आनी फातरांत कांतयलेल्या एका फोंडांत ताका दवरलो. मागीर एक फातर गुंवडावन फोंडाच्या दाराक लायली. मारिया मागदालेन आनी जुजेची आवय मारिया ताका खूंय दवरतात तें पळोवन आसल्यो. बसया. मोगाड बाबा भयणीनो,
हो लांबडीक मार्कू पर्वणी जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टांचो इतिहास आमी आयकला. ल्हानसो नियाळ करुया. आयच्या ह्या आयताराक जेजूच्या कोश्टांचो आयतार अशें म्हणटात, वो ताळयांचो आयतार, पॅशन संडे वो पाम संडे. दोनी नांवां आसात, ते दोन घडणी आसात. पाम संडे जेजूचो दोबाजीक प्रवेश जेरुजाल्यान. जेजू जेरुजाल्याचे वाटेर आसलो. बेतानियान तो आसा, थंयसान बेतफाजी हांगा वेतलो. बेतफाजीसान लोक मागीर ताका व्हडलो येवकार दितलो. सुदातीच्या उतांनी हांवें आयकलां, होचो लोक बोबाट मारतलो, हो जाना हो जाना, सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका जय. जेजूक ओमान, जेजूक ओमान फावो आनी जेजू ओमान स्विकार करता. आमकां उड आसा जाल्यार थोडे आदीं पवित्र पुस्तकांत आमकां मेवता. जिवामाच्या शिव वर्तमानांत 14वें एक ते 14 वडी जेजू लोकांची 5000 लोकांची भूक मारता. आनी भूक मारता तेन्ना लोक म्हणटा, थोड्याच उण्यांनी आनी थोडे मासरेन इतल्या 1000 लोकांची भूक मारूंक हाचे लागीं घडटा जाल्यार होच तो सोडवंडार आमी रावताले हांव पळयतो, होच तो आमकां सोडयतलो. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता 26वें जिवाचें शिव वर्तमान 14वी वड. आनी ते ताका राजा करूंक सोदताले. आनी फोर्सान राजा करीत म्हूण तो पत्तो उठून दोंगरार गेलो. ताका नाका आसलें हें संवसारी मोन व्हडपण. आनी ते खरेपणी जेजू कित्याक आयल्लो ते आजून समजूंक नासले. तांकां इस्रायल पोरचेक सोडवण जाय आसली. तांचो आख्खो इतिहास जाल्यार इस्रायल पोरसा गुलामपणान जायतीं वर्सां जियेल्ली. 8व्या शेंकड्यान ते पयल्या शेंकड्यान 8th century BC to 1st century BC ते जायत्याच्या ताब्यांत पडलेले, हातांत पडलेले. 8व्या शेंकड्यांत सिरियन्स आयले, तांणी तांकां आपल्या ताब्यांत घेतले. 6व्या शेंकड्यांत बेबिलोनियन्स आयले. 4थ्या शेंकड्यांत 6व्या शेंकड्यांतूच परते पर्सियन्स आयले. 4थ्या शेंकड्यांत ग्रीक्स आयले. अलेक्झांडर द ग्रेट येवन ताणें तांचेर ताबो केलो. आनी पयल्या शेंकड्यांत रोमकार आयले, रोमन्स आयले. आनी अवदेशी एका फाटल्यान एकल्या ह्या संवसारी राजाच्या राजवडकेच्या दुसऱ्याच्या ताब्यान ते पडले. आनी ताका लागून ते सुटका सोदताले. सुटका मेळची, सोडवंडार येवचो आनी आमकां हें मेकळेपण दिवचें. त्या वेळार जेजू फर्सान राजा करीत म्हूण पडून गेल्लो. आज तो स्विकार करता. होजाना हें गीत तांचें. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. आनी मॅथ्यू, मार्क, लूक ही तिनूय शिव वर्तमानां आमकां क्रीत भाशेन दोबाजीक प्रवेश जेरुजाल्यान करतलो. बेतफाजीसान फुडें वेतलो. आमी जाणा बेतानियासान जेरुजालेक थंय 2.4 किलोमिटर्स वाट. ही मदेंच बेतफाजी ही पडटा. थंय तान क्रीत भाशेन हो जेजू स्विकार करतलो. पूण कितें करता? एका गाडवाक घेतलो. गाडवाचेर तो बसतलो. घोड्याचेर न्हय, रणगाड्याचेर न्हय, व्हडल्या पातशा भाशेन, पूण घोड्याचेर बसतलो. आमकां पवित्र पुस्तकान मेवता की दावीदचो पूत सोलोमोन ताका माकूक वताले तेन्ना तोय एका गाडवाचेर बसून गेल्लो. जैत मेळयल्या उपरांत क्रीत भाशेन लोकां मदें वेता आसतना गाडवाचेर बसून वेताल्यान लोक तांकां जयजयकार करतालो. हो जेजू आयज गाडवाचेर बसून वेता. आनी लोक कितें करता? मॅथ्यू, मार्क, लूक हे 24 वर्तमान आपली आंगोस्तां बाटलायतात. थोडी झाडाच्यो खांदयो काडून सकला घालतात. पूण एकूच जिवामाचें शिव वर्तमान सांगतलें आमकां ते माडाच्यो ताळयो काडून, पाम संडे ताका लागून ताळयो काडून हातान घेवन जेजूचो जयजयकार करतात. जैत ताचें मेळ्ळां आनी खरीत भाशेन तो जेरुजाल्याक वेतलो जाल्यार हें जैत मेळोवन घेवंक वेतलो. जैत मनशाचेर न्हय, जैत पातकाचेर, जैत मरणाचेर. आनी हेका लागून इस्रायल पोरसा बोब मारता आनी म्हणटा, होजाना होजाना, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. हो पयलो भाग. दुसरो भाग सुरू जातना आमी आतांच आयकलां हो जेजूच्या कोश्टा मोन्नाचो इतिहास. जी पोरसां ताका होजाना म्हूण येवकार दिली, तीच पोरसां म्हणटली ताका खुस्सार मार, ताका खुस्सार मार. हो दुसरो भाग. होय,
आनी आयच्या शुभ वर्तमानान तशेंच वाचपांनी आमकां जायतो संदेश मेवता. आयचो हो जेजूच्या कोश्टाचो इतिहास आमी घेवया. तातूंत कोण आमकां मेवता, कोण कोण मनशां आमकां मेवतात. खूब मोग दाखयल्ली ती वस्तुरी थंय मेवता. जोतमानसीच्या आयदनान उंचा मोलाचें परमळाचें तेल घेवन जेजूची खरीद भाशेन तकली मागता आनी जेजू हें ताची करणी स्विकार करता. दुर्बळ तुमचे मदें सदांच आसात, पपर मोड ताणें म्हाका निमणो मोत्ताना म्हाका दवरूंक जाय आसलो. खूब मोग ताणें म्हजे सवें दाखयलो, ओळखून घेता हे वस्तुरेन दाखयल्लो मोग. कित्याक त्या जेजून तिची पातकां बोगसून तिचे सवें खूब मोग दाखयल्लो. मोगान फारीक कोत्ता ही ती वस्तुरी. पयली वस्त आमकां मेवता ही वस्तुरी जो खूब मोग जेजू सवें दाखयता. आनी तोच शिमांक दुसरे कडेन जेजू म्हणटलो ताणें चड मोग दाखयला तो चड मोग दिता. आनी हेंच तें हांगा घडून येता. आमकां मेवता घातकी उतरलो तो जुदास इस्कारियोत. पयशाच्या आशेक लागून, दुडवाच्या आशेक लागून आपल्या दुनयाकूच विसरता. ताचें सगळें कितलें बरें केल्लें, कितलें पळयल्लें आनी घडये तो रावतालो की हें सगळें केल्या उपरांत एक मिलाक करून तो सुट्टलो आनी तो केन्नाच एक खास्तीक सांपडचो ना. घडये तेच्या मनान तसलें आसलें. हो तो घातकी जुदास आपल्याच दुनयाक आपणाची कितें भाशेन सभा करूंक आपयतल्याक, आपणाक लागशिल्लो म्हूण दोत्तल्याक, शिसांतलो एकलो म्हूण विचून काडलेल्याक तोच आपल्या दुनयाचो घात घेता. घातकी जुदास थंय आसा. तसो शेवट आमी जाणा गोड दिवन निमणो मेलो. नेकार बेतलो पेद्रो आसा थंयसर. भासून ताणें सांगलें सगल्यांचो भावाट दंडवडत, आलोत दोलोत भावाट, पूण म्हजो भावाट केन्नाच हालचो ना, धोलचो ना. आपल्याच्या बोडाचेर पातयेतलो येतलो गर्वान. ना केन्नाच म्हाका घडचें, हांव केन्नाच भावार्थान हालचो ना. आनी जेजू ताका सांगता 2 पावटी कोम्यान साथ घालच्या आदी 3 पावटी तूं म्हाका नाकातली. आनी कोणा मुखार साद्यो चालत्यो वस्तुऱ्यो साकोरनी तांचे मुखार भासून सांगता ओ जेजू कोण तो हांव नकडोच. पूण बरी वस्ताची कोम्यान साथ घालतोच जेजूच्या उताचो उगडास येता. उगडास येतोच निरून चितूंक पडटा, नियाडूंक पडटा, दूख दोत्ता, दुखां घडोवन रडटा, बोक्साने मागता. जेजू कडले बोक्साने घेता. आमकां मेवता ती पोजा जी बोब मारतली ताका कुसार मार, ताका कुसार मार. जायत्यांक घडये ताणें कुड्ड्यांक दोळे दिल्ले, बेऱ्यांक कान दिल्ले, मोन्यांक चीप दिल्ली आनी ही चीप बरेंपण वापरून आयज तेच बोब मारतात आनी म्हणटात ताणें बरें केलां ताका पत्ते एके भाशेन दिवन म्हणटात ताका कुसार मार, ताका कुसार मार. बोब मारतली पोजा जाणें बरें केल्लें तें बऱ्यान न्हय पूण वायटान फारीक करतली पोजा. जायते मनीस आमकां थंय मेवतात पूण सगळ्याक म्हणून शेवटाक एकूच अशोधपती आसलो. भावाट परगडटलो अशोधपती. हो मनीस खरेपणी देवाचो पूत आसलो. मार्कूचे शुभ वर्तमान एकूच परगट करूंक सोदता जेजू जावन आसा म्हूण देवाचो पूत आमचो सडवंडार. आनी शेवटाक मरतना पासून शेतपतीच्या तोंडांनी उतरां जातात खरेपणी हो देवाचो पूत आसलो. जेजू मरता तेन्ना आपलो भावाट परगट केलो शेतपती तो. हय मुखार बाबा भयणो, खंयच्या मनशाक तुमी आनी हांवें आमकांच सर करूंक जाता काय? ती वस्तुरीक, त्या जुदासाक, पेत्रूक, बोब मारतले पोजेक भावाट परगटल्या शेतपती. हाच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवादान आदी फुडें जेजू सांगून दवरलेलें आनी निमणी वड गरजेची हें सगळें सांगलें. सर्वेस्परान म्हाका म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार पत्तें बोड करूंक ना, कडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे खाट बिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले, म्हज्यो केडण्यो कोत्ताले आनी म्हजी थिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. शेवटाची वण गरजेची. हय हांवें म्हजें तोंड बंद दवरलां. हांव लोचयेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. हें सगळें म्हाका करूं, लुती उडोवं, खेबाडा करूं, म्हाका किकत करूं, पूण हांव लोचयेक पडचो ना. कित्याक लोचयेक पडटा तसलें हांवें कितेंच करूंक ना. ताका लागून हांव जाणो हें सगळें सोंसूंक पडल्या पासून, खेबाडा केल्यार पासून, म्हाका लोकां मदें किकत केल्यार पासून हांव एक जाणा आनी तें म्हटल्यार हांव लोचयेक पडचो ना. हें बरें जाणा कित्याक हांवें कांयच वायट करूंक ना. आनी हेंच घेवन पावलो फिलिपकारां बरोवन सांगता देवाच्या सैमाचो तो उणितलो लांडवी खालती जालो, कुसार बरो पासून खालती जालो, पूण देवान देखूनच ताका उंच वयर उबारलो. होच उद्गाराचेर आमी सांगला मरो पर्यान, खुर्सार मरो पर्यान जेजू आमचे खातीर खालती जालो. देखूनच देवान ताका उंच उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. मोगाड बाबा बडी न्हू आयजतान पवित्र सातोड्यांत आमी भितर सरता.
पवित्र सातोडो तो कितें आमी करुया एक 2-3 वस्तू ह्या सातोड्यांत आमकां आमी घेवया. काल एक उदगास जाल्लो, तुमची पातकां झाडून उडयात आनी तुमी एक नवें काळीज आनी नवें मन तुमकां घडात. तुमची पातकां झाडून उडयात आनी तुमी एक नवें काळीज आनी नवें मन घडात. ह्या सुमानांत आख्यात होय पातकाची दूख धरुया, बोगसोने मागुया, नवचोल्ल्यांची विच्योंक आमचें पावल जेजू वाटेन मारया. आनी कितें आमी करतले ह्या सुमानांत? दुसरी वस्त, दुसऱ्याक ह्या सुमानाक एक देणें दिवया. लेट अस गिव अ गिफ्ट टू अनदर पर्सन. दुसऱ्याक गिफ्ट दिवया. कसलें गिफ्ट? गिफ्ट ऑफ फॉरगिवनेस. बोगसोन्याचें देणें दिवया. बोगसोने दिवया, बोगसोने मागुया. अदीक करून जाणें म्हाका वायट केलां, जाणें म्हाका दुखयला, ओ जाका हांवें दुखयला, बोगसोने मागुया, बोगसोने दिवया. हो तो काळ, हो तो सुमान क्रीत भाशेन लेट अस ऑफर इच अदर गिफ्ट ऑफ फॉरगिवनेस. आनी कितें करुया ह्या पवित्र सातोड्यांत? देवाचें उतर, अदिकून ताच्या कश्ट मरणाचो इतिहास हे निमणे हांवेसर एका शुभ जाता जाल्यार इल्लो वेळ करुया, वाचुया, नियाडुया, खासगी मागण्याक वेळ दिवया. आनी शेवटाक आमी आमकांच विचारुया, हांव म्हाकाच कोणाक सर करूंक शकता काय? जेजू सवें खूब मोग दाखयलो ते वस्तुरीक, घात घेतलो त्या जुदासाक, नेगार गेलो त्या पेत्रूक, बोब मात्तोले पोरशेक, वाबाड परगटलो त्या शोधपोथीक. खरेपडी हो देवाचो मनीस पूत आसलो. विचारया, वगीच रावया, जबाब दिवया. उबी रावया. आमचो बाबा सुबे माझा उच्चारून सगळ्यांनी म्हणचे, सत मानता देवाक, सत पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबीत संभावलो, आंकवार मारी तान जल्मलो, खोस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गात चडलो, सर्पवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबीक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें बोगसोने, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. एका मागण्या फाटल्यान जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता हांव तुका. म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापान, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापान, सगळ्या याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपल्या शरिराची जतन घेतना तरेतरेच्या कश्टां उपद्रव्यांक सांपडलेल्यांचो ते धीर, आधार आनी भरवंसो जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. देशाचो राज्याचो राजकारभार चलयतल्यांनी देवान मनशाक दिल्लो मान भोवमान राखूंक आनी दुखी कोतीक सांपडलेल्यांचे प्रस्न मनशाळायेन सुटावे करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. तरेतरेच्या कश्टांक सांपडलेल्यांनी जेजूच्या कश्टांचेर नदर मारून आनी तातूंत स्फूर्ती आनी बळ मेळोवन जिवितांत येतल्या कश्टांक बाबार्थान, सोंसणिकायेन आनी मोगान फुडो करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. हांगा एकटवलोल्या दर एकल्यान जिवितांत येतल्या कश्टां मदें मनशाळायेची मुल्यां आपणावन आनी कश्टवतल्या सोबे मनशाळायेन वागूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. भुमगड बापा, आमच्या काळजांतल्या आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान तुजी कशी जाल्यार ती शार्ती पावय. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. संसाराज्ञो मोजाबेदो तुका सायबा नाका जाल्यो.
이겨 자교하니 올겨 오고니다 고초마थियो तुझ्याच मोगात पुदारताय बाकी सोय मातांगे सोयलोय तोच पेट तुका कोता पडोय आणि आमचे काकू देवोय तुझ्याच मोगात पुदारताय बाकी सोय मातांगे सोयलोय तोच पेट तुका कोता पडोय आणि आमचे काकू देवोय म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदांत देवा बापाक मानतात असलीं जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कोनवड्या बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजें बोगसणें आमकां बेगीच मेळूं. आमच्या करण्याक तें फावो न्हय तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनाक लागून तुज्या दोयार काळजाचो माई मोग आमी बगूंक पावूं. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास दिवया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व कडेन सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरपराधी तो तरी पातक्यां खातीर ताणें कोश्ट दोगद सोंसले आनी आपणाक फावो नासली ख्यास्त नुस्त्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. Powi, dobaraco सर्वेस्पर तू स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवात उसर्गी तुका सोयीचो सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोयीचो. बापा खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निधीनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंतचे भाग्यवंत दोता आनी सरकडे तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापान सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं सांगाता म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका म्हूण वायटांतली सर्वेस्परासोर वायटांतली कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुयेंसांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान रखता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येताय रातभर चलयताय सासनाच्या सासनाक. समयाची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. देवाच्या सैमाचो तरी खालती जाल्लो खुर्सार मरा पासून खालती जाल्लो जेजू अपडे आसा. आमच्या सोडोवचे खातीर खुर्सार मरून आमची सोडवण केली आनी आमी जिवीत नवे नवसरले जीव तोच आयच्या काळजान येवन आमकां घोटाय जाता बोळ जाता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. भितर येवंक म्हाका फावो न्हय पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली.
솔깃한 그대로 소도 바다로 고래 하우티쉐리 그가 주건계리 तुझे ताइवर माता ओय सोरू सोनाका ओरे हाउ पिशेरी तुका जुगन गेली तुझे ताइवर माता ओय सोरू सोनागा Jesus moga san lối ave coca en con apatoni isai orani Jesus Sallo avetoka en coda patoli isai oradali Vati maka apoy Kaya makalipoy Naro'y pumiplotan Tuwoy sa katarsan Ating makaapoy Kaya makalipoy Naro'y pumiplotan Tuwoy sa katarsan प्रार्थुया भौमकार बापा अप्रूप देण्यानं तुम्ही आमकां दादोशी केलें खुर्साक खेळायलोली चिजूची कूड जाली आमचें खाण आनी खुर्सार वारयलोलें रगत जालें आमचें पिवण ताचें मरण आमचो बाबाट घट कोत्ता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता तो ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत थीर रावूंक
आनी बरबाशान आशिल्ली सडवण जोडूंक आमकां फावो कर या मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. मातशी बसुया. म्हाका पावडून आयज तुज्या कश्टांचो आयतार व ताळयांचो आयतार आसतना पवित्र सातोड्यांत आमी भितर सोदता. पवित्र सातोड्याचे पयले 3 दीस जाता ते भाशेन एक दीस पूण तिना भितर एक दीस तुमकां मिसा किंवा वांटो घेवंक हांवें मांडावळ केल्ली आसा. उगडास करता तुमकां कितें सोमारा दीस कालवाडो आनी गुन्यावाडो पयल्या मिसान वांटो घेतले 6:30 आनी 7:30 लाशीत वडो आनी नवांगुडी म्हणटकूच हांगा कालवाडो आसा लाशीत वडो आसा म्हणटकूच सोमारा दीस मीस आसा 6:30 कालवाडो गुन्यावाडो 7:30 लाशीत वडो नवांगुडी म्हणटकूच जाल्यार मिसांत कायदो ना पूण मिसांत वांटो घेवन हो सातोडो पवित्रतेन सारूंक वचचो एक दीस ते भाशेन समुदाय घातले आसा. निमणे 3 दीस भोव पवित्र दिन आमचो निमणो बेरेस्तार निमणो सोखरार आनी पवित्र सणवार आनी पास्कांचे रातीचें जागरण आनी पास्कांचो आयतार मांडावळ केल्ली आसा घातलेली आसा आनी आमचे जमे आसात थंय आमी घातलेली आसा. उगडास करता की निमण्या बेरेस्ताराक 2 मिसां आसात. शुक्रार दिसा 2 सेवाधर्मीक रिती आसात जे जे वाडे घातल्यात तातूंत वांटो घेवचो आनी पवित्र सणवार सांजे जागरणाक थोडे वाडे घातल्यात आनी पास्कांचो आयतार आसा तेन्ना पयले आनी दुसरे मी 2 मिसांक तशे तशे वाडे घातलेले आसात. ताचे उद्देशी सगल्यांक खोशी आसलेल्यांक हे पवित्र दीस सांबाळूंक जावं रितीन जावं मागण्यांत वांटो घेवंक सयेक मेळटलो. मातशी एक उपकार मागता जे जे वाडे ज्या ज्या टायमार आसात त्याच टायमार येवंक आमकां जायते मिसाक वेतल्यान तें कोन्न नाकात. मांडावळ करूंक बरी त्रास पडटात. तुमी आदार सहकार दितात हो आदार सहकार तुमी दिवचो. हय म्हणटकूच हें फारूक तुमकां उलो मारता देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. Extraordinary Gram Sabha meeting on Wednesday 7th April at 10:30 a.m. in the Panchayat Hall regarding Coastal Zone Management Plan. तुमकां कितें भाशेन हें लागू जाता जेन्ना मिटींग आसा त्या दिसा वचूंक उलो मारता. उबी रावया. सदविस्पो तुमची सोबी आसूं. सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदकार. जेजू मोच्या क्रिस्ता मोच्या काळजांत तुज्या साक्षी म्हाका रिगुलो कितलो मोग आसा. जेजू मोच्या पोगोस म्हाका पातो गोड